Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. By Nerissa Fernandez, Bob Victor DiCosta, and Bob Silveiro Cardozo. ही ते एक जण एकठांय आयली आणि देवान आपणाक दिल्ले गुण वापरून ताणी येवजिले आमच्या आयच्या समाजाचेर गोंयांत भोव करून फॅमिलीचेर जे आव्हान आयलेले आसा ज्यो चॅलेंजीस दर एक फामील दिसा दिसाक फुडें करता आणि प्रयत्न करता त्या आव्हानांतलो कशें आमी भायर सरचो हाचेर एक चलचित्र एक फिल्म काडूंक आनीक अशें तांच्यो कल्पना भावना तांणी जेन्ना एकामेकाक उक्त्यो केल्यो तेन्ना तयार जालें एक चलचित्र एक कोंकणी फिल्म जाचें नांव जावन आसा मोगाचो करार. मोगाचो करार हें एक कोंकणी फिल्म जें आदारलेलें आसा म्हजेर तुजेर आमच्या सगळ्यांचेर आमच्या चालत्या जिवितांत जे आमी अणभवता एके फॅमिलीची वांगडी कशी जे आव्हानां ज्यो चॅलेंजीस आमी फेस करता ताचेर हें चलचित्र आदारलेलें आसा आनी ह्या चलचित्राचो एकूच म्हत्व जावन आसा सगळ्यांक आमकां एक मेसेज दिवंक आनी ती म्हणल्यार कशें आमी आमचो घराबो ह्या युगांत ह्या मॉडर्न वर्ल्डांत आमी कसो तो बांदून एकठांय दवरचो हाचेर. मोगाचो करार हाचो रायटर जावन आसा बाब विक्टर डिकॉस्टा आनी ह्या फिल्माचो डायरेक्टर जावन आसा बाब सिल्वेरो कार्दोजो आनी प्रोड्युसर व उत्पादक जावन आसा बाय नेरिसा फर्नांडीस. राज्य आशिल्ले गोवा प्रदेश बीजेपी प्रेसिडेंट बाब रामू नाईक, रवींद्र भवनाचो व्हायस चेअरमॅन मनोहर बोरकर, बाय नेरिसा आमचो लेखक बाय विक्टर आनी हेर मानेस्त आनी तुमी सगळे आमचे मोगाचे पत्रकार. पोलीस वातेर देव बरें करूं म्हणटा सराक एट शॉर्ट नोटीस ताणें येता म्हटलें म्हणजे उतराक ना म्हणोंक ना. सर थँक्यू व्हेरी मच. तुजो सपोर्ट कोंकणी भाशेंत आसा आनी आमच्या भाशेंत आसा हेच्या बद्दल हांव तुका सदांच आभारी आसतलो. तुमच्या माध्यमांतल्यान हें म्हजें फिल्म हांव फुडें पावतलें आनी पोहोचल्या पावंड्यार पावतलें म्हूण सजमतां. सगळे तुमकां पत्रकार भावांक देव बरें करूं म्हणटा. चड वेळ घेयना. हें चलचित्र काडपाक हें पिक्चर काडपाक तुवें एक धाडस दाखयलें. आयज कोंकणी जर टिकून जर उरल्या जाल्यार ते आमी केन्नाय म्हणटात ते कोंकणी तियात्राक लागून. कोंकणी पाय आमचो तियात्रीस आसतलो ताणें केल्ले येदे व्हडले एक खेळामळाचेर तियात्राच्या खेळामळाचेर केल्लें एक व्हडलें योगदान आसा आनी ताका लागून आयज कोंकणी ही सगळी गोंयची गोंयकारपण आनी कोंकणी भाशा ही टिकून आसा. कोंकणी फिल्मां खूब जाण कमी काडटात. हांव बी पिक्चर काडून पळयलें मागीर परते ताजो आउटपूट कमी येता आनी म्हणटा मागीर कोण काडपाक वचना. कारण मराठी पिक्चर काडल्यार मराठी पिक्चर महाराष्ट्रान आसात 10-15 कोटी लोक क्रोर्स. सो क्रोर्सांतले एक सेक्शन एक 2% सुद्दां जर आयले जाल्यार तुजे ते पयशे भरतात. कोंकणी 15 लाख लोकांची आसा आमच्या हांगा आनी थोडे भायर जे आसा फॉरेनाक सेटल जाल्ले आसा थोडे मंगळूरचे कोंकणी पर्यंत तितले बेल्ट पर्यंत आसा आनी तो आंकडो व्हडलोसो जायना 15 लाखाचो आनी एक ऍड केलो सुद्दां 1 कोटीच्या घरान पावत. पण ते मोठे प्रमाणान कोंकणीची फिल्मां जावंक जाय
आणि मेन हाजेर भितर तांच्यांनी आपले भितरची ती ट्रॅडिशन जें आसा तें टिकोवन दवरपाक जाय. कोंकणीच्या बरे बरे खेळगड्यांनी, कोंकणीच्या बरे बरे म्हालगड्यांनी आयज कोंकणीच्या मळाचेर पिक्चरां अशीं काडून दवरिल्लीं आसा की ती आजुनूय लोक याद करतात, लोक अजुनूय ती पळयतात. आनी म्हणून म्हाका तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक हांव ही संद सोडचें ना. तुवें नवे नवे विशय घेवन, नवे नवे सब्जेक्ट घेवन बाब सिल्वेरो कार्दोजान भितर काडची फिल्मां. कारण पिक्चरां प्रोड्युसर आसा तो सदांच त्रासां पडटा. तो मागीर ताका मेन मागीर पयशे घालचे पडटा, काडचे पडटा. पण रायटर आसा, हांवें एक एल्बम रायट केलो बीन, बरें आसा. कारण ती कला दाखोवपाची खंय तरी आसा. हे तिगी जर एकठांय जर येना आपल्या गोंय राज्या खातीर किंवा कोणाक भाशेच्या मोगा खातीर नाजाल्यार लोकां खातीर एंटरटेनमेंट आसूं कितें आसूं, तिगी जर एकठांय येना केन्नाच पिक्चर जायना. बरें रायटअप आसपाक जाय, तें बरें रायटअप आसता, ताची बरी स्टोरी, ती बरी सिस्टमॅटिकली स्क्रीन प्ले जावंक जाय, बरो प्रोड्युसर मेळूंक जाय. आतां भरपूर तुजे कडेन बरें आसा पण पयशे ना जाल्यार कशें जातलें. पयशे घालपी एक बरो प्रोड्युसर मेळपाक जाय, ताकाय बी ती आवड आसपाक जाय. फक्त तो इन्कम म्हणूनच तें चिंतना आसतना एटलिस्ट ब्रेक इवन पॉयंटाचेर जातलें हाजें जतनाय घेवंक जाय. आनी तिसरो मेन म्हणटा तो पिक्चराचो आत्मो जो म्हणटा तो डायरेक्टर. आनी डायरेक्टर म्हणटा तो पिक्चर सारकें अशें प्रेजेंट करता की तुमी बसलेले आसा ताका दिसता की हें आपल्यालेच हातून भितर घडटा. तें जिवंतपणां जें हाडपाचें आसता तें डायरेक्टरा कडेन आसता. ती आमच्या गोंयांत खुबशे लोकां कडेन आसा. इतलें म्हणजे इनबॉर्न जें हें आसा तें जर फ्लरीश जायत जाल्यार म्हाका दिसता फिल्म मळाचेर कोंकणीक आनी बरे दीस येतले. तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.